संगी करयान मान माहिती आमच्या तारुकाची लागी सरया तिच्या मोगान वाटती आमकां बचावेची केदे वर्ते भाग मुरयेचे रसू जावचे आपल्या देवा आवय तरी आंकवा रावचे सर्वे सांच्याक देख जावन सोबच्याक भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांती बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बुडव्यान मुरयेक बरी खबर हाडली आणि ते पवित्र रत्नावरवी गर्भे झाले. नमान मुरये कुटपें भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीक फावट तुज्या कुशीचे जेसू भगवंते मरिये देवाचे माये अमोपियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबले सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे ते जावं. नमान मुरये कुटपें भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीक फावट तुज्या कुशीचे जेसू भगवंते मरिये देवाचे माये अमोपियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मुरये कुटपें भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीक फावट तुज्या कुशीचे जेसू भगवंते मरिये देवाचे माये अमोपियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या वचन्या कमी फौज आमचे खातीर माग्या येसुमिया बऱ्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्लें आमी सणा जाल्या तुज्या कश्ट आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावोवचें तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत मन मागता त्या क्रिस्त आमच्या सोनारी फात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी आता सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी आता सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बोडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे दयेन म्हाका दिलाय तुजे तबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. ससनाचो विशेव दी तांकां येसुम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांगोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सपोदेदार बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक जो पवित्र आत्म्यावरी गर्भीत जालो आमकां मरयेतां जल्मलो पांचप्ल्या तेका ताणें कस असले ताका कुर्सार जडलो तो मेलो आनी ताका निकेबिलो तो मेल्ल्या मदीं देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवंत जालो सर्गा चडलो सपोदेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय हांव ज्यांनी मेल्ल्यांची मनसिबी करूंक येतलो सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पैसबेक भक्तांचो एकदार पातकांचे भक्षणे कुडीचे जिवंतपण ससनाचे जिवीत आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या मुक्षिता तशी आमची पातकां भोगूस आनी आमकां ताळून पडून दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मुरये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीक फावट तुजे कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये अमोपियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीक फावट तुजे कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये अमोपियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीक फावट तुजे कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये अमोपियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी आता सदां सर्वदा आमेन. आयच्या दिसा नियाळ्या आमी दुखीचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर समी जेजू मळ्यान मागतना रगत गामेता. ह्या वेळार सव काजरी जोड्यांनी तांच्या जिणयेंत एकामेकाचे कश्ट दूख सोंसणीकायेन समजून घेवंक कृपा दी म्हूण मागया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं
आमचो दिसपतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या आमकां तशें आमची पाप मागोस आनी आमकां वाऱ्यार पडोवंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार आमेन नमान बरे कृपेन भरले तुजे संगता श्रेयांत तुझ देव आनी श्री पॉल जेसो बगेन मे अमोप्या खाती विनती करा आमच्या मरणाचे घडीन आमेन नमान बरे कृपेन भरले तुजे संगता श्रेयांत तुझ देव आनी श्री पॉल जेसो बगेन बरे मे अमोप्या खाती विनती करा आमच्या मरणाचे घडीन आमेन नमान बरे कृपेन भरले तुजे संगता श्रेयांत तुझ देव आनी श्री पॉल जेसो बगेन बरे मे अमोप्या खाती विनती करा आमच्या मरणाचे घडीन आमेन नमान बरे कृपेन भरले तुजे संगता श्रेयांत तुझ देव आनी श्री पॉल जेसो बगेन बरे मे अमोप्या खाती विनती करा आमच्या मरणाचे घडीन आमेन नमान बरे कृपेन भरले तुजे संगता श्रेयांत तुझ देव आनी श्री पॉल जेसो बगेन बरे मे अमोप्या खाती विनती करा आमच्या मरणाचे घडीन आमेन नमान बरे कृपेन भरले तुजे संगता श्रेयांत तुझ देव आनी श्री पॉल जेसो बगेन बरे मे अमोप्या खाती विनती करा आमच्या मरणाचे घडीन आमेन नमान बरे कृपेन भरले तुजे संगता श्रेयांत तुझ देव आनी श्री पॉल जेसो बगेन बरे मे अमोप्या खाती विनती करा आमच्या मरणाचे घडीन आमेन नमान बरे कृपेन भरले तुजे संगता श्रेयांत तुझ देव आनी श्री पॉल जेसो बगेन बरे मे अमोप्या खाती विनती करा आमच्या मरणाचे घडीन आमेन नमान बरे कृपेन भरले तुजे संगता श्रेयांत तुझ देव आनी श्री पॉल जेसो बगेन बरे मे अमोप्या खाती विनती करा आमच्या मरणाचे घडीन आमेन नमान बरे कृपेन भरले तुजे संगता श्रेयांत तुझ देव आनी श्री पॉल जेसो बगेन बरे मे अमोप्या खाती विनती करा आमच्या मरणाचे घडीन आमेन महिमा बापा आनी पुत्रा आनी पवित्र आत्म्या जसा आदी तसा आनी सदा सर्वदा आमेन ए म्हज्या जेजू आमची बातका आमकां बक्षी येवकडच्या उज्यांतले आमकां निवार समेसत्म्याक चड करून तुजी गाकुलतेची अदी गरज आसल्याक सरकारून पावय दुसरो मिस्तेर सोम्या जेजूक कांब्याक बांदून जेरबादांनी मारतात ह्या वेळार मागया आमी आमच्या कुटुंबांत आसच्या स मालगड्यां पासत जेजू तांकां बरी भलायकी आनी मोतीचें समाधान फावो करून दी म्हूण मागया
ए म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येवकरच्या उज्यांतले आमकां निवार समेस्त तत्म्याक चड करून तुजी काकुळतीची अदी गरज आशिल्ल्यांक सरकार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट सांचितात. ह्या वेळार फिरगजेंत वावर करच्या सर्वांनी सेवेच्या मनोभावान वावरूंक तांकां सेवेच्या स्पिरितान भर म्हूण मागया. आमचे बाबा सर्गींच्या तुझे नांव पुढे जावं, तुझे राज मुखार येवं, तुजी कशी जगत जाता तशी संवसारान जावं. मान ब्रेक पिंडलेस मी तुझे संगत आश्रय मी तुझे सदैव आणि सदैव पॉड जुक्स चेंजेस मान ब्रेक पिंडलेस मी तुझे संगत आश्रय मी तुझे सदैव सदैव पॉड जुक्स चेंजेस मान ब्रेक पिंडलेस मी तुझे संगत आश्रय मी तुझे सदैव सदैव पॉड जुक्स चेंजेस मान ब्रेक पिंडलेस मी तुझे संगत आश्रय मी तुझे सदैव सदैव पॉड जुक्स चेंजेस मान ब्रेक पिंडलेस मी तुझे संगत आश्रय मी तुझे सदैव सदैव पॉड जुक्स चेंजेस मान ब्रेक पिंडलेस मी तुझे संगत आश्रय मी तुझे सदैव सदैव पॉड जुक्स चेंजेस मान ब्रेक पिंडलेस मी तुझे संगत आश्रय मी तुझे सदैव सदैव पॉड जुक्स चेंजेस मान ब्रेक पिंडलेस मी तुझे संगत आश्रय मी तुझे सदैव सदैव पॉड जुक्स चेंजेस मान ब्रेक पिंडलेस मी तुझे संगत आश्रय मी तुझे सदैव सदैव पॉड जुक्स चेंजेस मान ब्रेक पिंडलेस मी तुझे संगत आश्रय मी तुझे सदैव सदैव पॉड जुक्स चेंजेस महिमा बापा पिता पवित्र आत्म्या. ए म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येवकरच्या उज्यांतले आमकां निवार समेस्त तत्म्याक चड करून तुजी काकुळतीची अदी गरज आशिल्ल्यांक सरकार व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर सोमी जेजू काल्वर पर्वत पर्यंत कुरीस वावून येता. ह्या वेळार मागया आमी आमच्या देवजीच्या सव याजकां पासून जेजूची शुभवार्ता परगट करच्या तांकां जेजूची विस्नार आशिर्वादां तांचेर लांबोवन दी म्हूण मागया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. नमान ब्रेक पे मुल्ले समित जे संगत आश्रय में ते तो सद अन सदैव फॉल जी किसी चीज नमान ब्रेक पे मुल्ले समित जे संगत आश्रय में ते तो सद अन सदैव फॉल जी किसी चीज नमान ब्रेक पे मुल्ले समित जे संगत आश्रय में ते तो सद अन सदैव फॉल जी किसी चीज नमान ब्रेक पे मुल्ले समित जे संगत आश्रय में ते तो सद अन सदैव फॉल जी किसी चीज नमान ब्रेक पे मुल्ले समित जे संगत आश्रय में ते तो सद अन सदैव फॉल जी किसी चीज नमान ब्रेक पे मुल्ले समित जे संगत आश्रय में ते तो सद अन सदैव फॉल जी किसी चीज नमान ब्रेक पे मुल्ले समित जे संगत आश्रय में ते तो सद अन सदैव फॉल जी किसी चीज नमान ब्रेक पे मुल्ले समित जे संगत आश्रय में ते तो सद अन सदैव फॉल जी किसी चीज नमान ब्रेक पे मुल्ले समित जे संगत आश्रय में ते तो सद अन सदैव फॉल जी किसी चीज नमान ब्रेक पे मुल्ले समित जे संगत आश्रय में ते तो सद अन सदैव फॉल जी किसी चीज महिमा बापा कनी पिता कनी पवित्र आत्म्याक ए म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येवकरच्या उज्यांतले आमकां निवार समेस्त तत्म्याक चड करून तुजी काकुळतीची अदी गरज आशिल्ल्यांक सरकार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर
सोमी जेजू कुर्सारूम कलोन आपले माये मुखार प्राण करता. ह्या वेळार शोशणेक वळख जाल्ल्यांक, दुबळिकायेंत जियोवच्यांक, काम नासतना बेकार आसच्यांक देव तांकां आदार दिवं दी म्हूण मागया. तुझ्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गा जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां आडकांनी पडोवन दिनाका, पूण वायटांतल्या आमकां निवार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सून तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे देजो. भगवंती मरे देवाची माये आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे वेळेर. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सून तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे देजो. भगवंती मरे देवाची माये आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे वेळेर. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सून तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे देजो. भगवंती मरे देवाची माये आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे वेळेर. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सून तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे देजो. भगवंती मरे देवाची माये आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे वेळेर. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सून तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे देजो. भगवंती मरे देवाची माये आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे वेळेर. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सून तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे देजो. भगवंती मरे देवाची माये आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे वेळेर. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सून तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे देजो. भगवंती मरे देवाची माये आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे वेळेर. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सून तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे देजो. भगवंती मरे देवाची माये आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे वेळेर. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सून तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे देजो. भगवंती मरे देवाची माये आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे वेळेर. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सून तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे देजो. भगवंती मरे देवाची माये आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे वेळेर. आमेन. माझ्या बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, येवकोडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्त तत्म्याक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगस, आसल्यांक सर्गार वन पाय. नमान रान्ये काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा अमृता आनी भरोशा, तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बालकां ह्या दुखाच्या कोणांत आसताव. आस्कार उस्कारसून आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शिकाये ते तुजे कावळीचे दोळे आमचेर पडटी. आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैव फळ जेजूक आमकां दाखय. ए दयाळी, ए मोगाळी, ए दुलोभी आमकारी मरिये. भगवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्तुच्या वचन्याक आमी फळांचे खातीर सोमिया काकुळदामची कर. सुमिया काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळदामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोमिया काकुळदामची कर. सुमिया काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयकमका. क्रिस्ता आयकमका. क्रिस्ता दयेन आयकमका. क्रिस्ता दयेन आयकमका. सर्गींच्या देवा बापा, काकुळतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारका, काकुळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या, काकुळतामची कर. सांतेसी मात्रिंदादी एकच देवा, काकुळतामची कर. भगवंती मरिये, आमा वस्तुती कर. भगवंती देवाचे माये, आमा वस्तुती कर. भगवंती अंकारीचे अंकारी, आमा वस्तुती कर. क्रिस्ताचे माये, आमा वस्तुती कर. पवित्र सभेचे माये, आमा वस्तुती कर. देव कृपेचे माये, आमा वस्तुती कर. बोव नितळी माये, आमा वस्तुती कर. बोव निष्कलवंती माये, आमा वस्तुती कर. कत नसले माये, आमा वस्तुती कर. आपुट माये, आमा वस्तुती कर. मोगा पात्र माये, आमा
बसोत विनंती कर विचित्र माये आम्हा बसोत विनंती कर सबोधनी माये आम्हा बसोत विनंती कर रसनाराचे माये आम्हा बसोत विनंती कर सोडवंदाराचे माये आम्हा बसोत विनंती कर भौशणी अंकवारी आम्हा बसोत विनंती कर माना पात्र अंकवारी आम्हा बसोत विनंती कर परगटूंक फावो जाल्ले अंकवारी आम्हा बसोत विनंती कर पदवेदार अंकवारी आम्हा बसोत विनंती कर दयाळी अंकवारी आम्हा बसोत विनंती कर विश्वासी अंकवारी आम्हा बसोत विनंती कर नीतीच्या आरस्या आम्हा बसोत विनंती कर जानवायेच्या सिंहासना आम्हा बसोत विनंती कर आमच्या संतोषाच्या काराना आम्हा बसोत विनंती कर आत्मिक पलंगना आम्हा बसोत विनंती कर मान फावो जाल्ल्या फलगना आम्हा बसोत विनंती कर भक्तीच्या अपरमित फलगना आम्हा बसोत विनंती कर गुप्त गोलोबा आम्हा बसोत विनंती कर दाविदाच्या बुर्जा आम्हा बसोत विनंती कर दाड्याच्या बुर्जा आम्हा बसोत विनंती कर सुवर्णाच्या मंदिरा आम्हा बसोत विनंती कर सोल्याच्या अर्का आम्हा बसोत विनंती कर सर्गीच्या दारवट्या आम्हा बसोत विनंती कर फांत्याफराच्या नेकेत्रा आम्हा बसोत विनंती कर पिडेस्तांचे बलायखे आम्हा बसोत विनंती कर पातक्यांच्या आदारा आम्हा बसोत विनंती कर दुखेस्तांचे बुजावणे आम्हा बसोत विनंती कर स्थलांतरकारांचे शिकाये आम्हा बसोत विनंती कर ख्रिस्तावांच्या आदारा आम्हा बसोत विनंती कर बोडव्यांचे रानये आम्हा बसोत विनंती कर पात्रियार्कांचे रानये आम्हा बसोत विनंती कर प्रवादींचे रानये आम्हा बसोत विनंती कर अपोस्तलांचे रानये आम्हा बसोत विनंती कर मार्तिरांचे रानये आम्हा बसोत विनंती कर कोणपेश्वरांचे रानये आम्हा बसोत विनंती कर अंकारींचे रानये आम्हा बसोत विनंती कर समेस्त भक्तांचे रानये आम्हा बसोत विनंती कर साईबाच्या कथावेन गर्भी संभवले रानये आम्हा बसोत विनंती कर सर्गी घेतले रानये आम्हा बसोत विनंती कर बहु पवित्र रोजारीचे रानये आम्हा बसोत विनंती कर कुटुंबाचे रानये आम्हा बसोत विनंती कर समाधानाचे रानये आम्हा बसोत विनंती कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले भोगो समकाये सम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले दे नायकम काये सम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले कागोळ तमची कर तुझे ससे काल ये देवाचे भगवंती माये आम्ही येताव आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपार भोव करिनाका पूण समेस विघ्नांतले आमकां सदांच निवार आनंद भरीत आनी सदैवी आमकारी भगवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या वसन्या कमी फावजमचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणे मरणा आणि जिवंतपणा वरवी ससनाच्या बचावेचे इनाम आमकां जण दवरला भगवंत आमकां मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्ल्यासो आमी पाटलाव करिसो आणि तांतू बसायिल्ले आमी जोडीशे कर म्हण आमी तुजे लागीं परताव त्या क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन मोरी एक समर्पण म्हजे रान्ये म्हजे माये हांव म्हाका सगळोच तुका दिता आनी म्हजे भक्तीपण तुजे ते दाखोवच्याक आयच्या राती हांव तुका समर्पिता म्हजे दोळे म्हजे कान म्हजे तोंड म्हजे कालीस आनी म्हाका सगळोच कांयच दवर नासतना देखून हे मोगाली माये हांव तुजो जाल्ल्या वरवीं राख आनी म्हाका तुजी इस्त आसतनी बरी